नमस्कार, तनुज अडवलपालकर. गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टिस टू रामा काणकोणकर. आज आम्ही गव्हर्नरा म्हऱ्यान गेल्ले एक रिप्रेजेंटेशन दिवपाक की स्टेटीन कशा पद्धतीन एक्टिविस्टांचेर आनी गोयच्या लोकांचेर अत्याचार आनी अटॅक जाता आनी ताजेर मोठ्या प्रमाणान एक दृष्टिक्षेप ताजेर घालचो आनी गव्हर्नरान ह्या गोयच्या सरकाराच्या आमी विरुद्ध अशें न्हय, गोवाच्या गोंयान जें कितें चल्लां, ज्या पद्धतीन लोकांचो आवाज बंद केलो वता, लोकांची फ्रीडम ऑफ स्पीच कशा पद्धतीन बंद केली वता, हाजेर आमी एक आढावो गव्हर्नरा हिज एक्सलन्सी गव्हर्नरा म्हऱ्यान आमी पुटअप केलो. मागता रामा काणकोणकराची मिसेस आमगेली भयण रती काणकोणकर ह्या डेलिगेशनान आमच्या बरोबर आशिल्ली. आमगेलो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्व्हिनर बाब कोची हांच्या अध्यक्षते खाली आमी हें रिप्रेजेंटेशन व्हरून दिलें. मागता रती कडेन की ताणें प्रेसाक हें करचें सांगचें. आयज आमी गव्हर्नराक मेळोन आयिल्ली. आमी ताका मेमोरंडम सबमीट केला, पण म्हाका खंय नाका अशें दिसला की आमकां तो सपोर्ट करतलो म्हणून. तरी आमी एक आशा घेवन तेजे फुडें दिल्लें आसा. आनी रिगार्डींग रामाच्या हेल्थाच्या बद्दल हांव सांगपाक सोदतां की रामा जसो पयलीं ताका आमी जेम्सीन हाडलेलो तसो तो पळोवपाक फीट कसो दिसता, पूण तो फीट ना. तेज्या दोळ्याचें विजन अजून येवंक ना, ताका दोळ्यान ब्रायट दिसना. तेजे युरिनाचे प्रॉब्लम आसा ते सॉर्ट जावंक ना. प्लस तेजे आमी आतां MRI केला तेन्ना आमकां कळ्ळें की तेज्या तकलेकूय मार बसला, मातसो ब्लड क्लॉट जाल्लो आसा. आनी अशें हातून तेका चलपाकूय जायना. सो हांव मागता की ज्या पर्यंत म्हजो घोव जसो घरांतल्यान 18 तारीख सकाळीं जेन्ना भायर सरलेलो ते स्थितीन तो परत घरा येना त्या पर्यंत ताका डिस्चार्ज दिवचो न्हू. आनी ताका जाता तितल्या बेगान गव्हर्मेंटान तेजेर अशें लक्ष घालून तेका जस्टिसूय दिवचो आनी ताका हेल्थ वायज ताका फीट हें करिसर ताका हें करचो. रामाचो बर्थडे हय, रामाचो तेजो बर्थडे म्हटल्यार आतां सद्या आमी तरी त्या हातून ना की तेजो बर्थडे सुद्दां करपाच्या हातून. कित्याक ताका पयलो म्हटल्यार म्हाका जाल्यार अशें दिसत ना, कित्याक ताका जसो म्हाजो घोव आसलो तसो आतां तो ना. स्टेटमेंट मी दिला तेणें. आमचो डिमांड कितें आसा? स्टेटमेंट सद्या हांवें आतां सांगला न्हू की तो मेंटली फीट ना, कित्याक ताका ट्रॉमा इफेक्ट जाल्लो आसा, तो मदींच आंग काडटा. आनी दुसरो म्हणल्यार तेज्या ब्रेनाक क्लॉट मेवलो. सो सद्या तो स्टेटमेंट दिवपाच्या स्थितीन ना. दोतोर जेन्ना ताका सारको सांगतलो की तो फीट जाला तेन्नाच पुलीस पाहिलेले स्टेटमेंट घेवपाक. पुलीस कंटिन्यू येत आसा, ते येवन स्टेटमेंट हें करता दिवपाक हें करता, पूण अजून तरी आमी ताका हें करूंक ना. क्वेश्चन आसा आता तुमची डिमांड कितें एक्झॅक्ट आतां गव्हर्नराक मेळ्ळें तुमी? आमी डिमांड हिज एक्सलन्सी म्हऱ्यान आमी पुटअप केला. कितें खबर आहा तर जें आमगेलें इन्वेस्टिगेशन रामाच्या केसी संदर्भात जाता, इट हॅज बिकम अ हिज कॉज. तें जावचें न्हय आनी तें सुरळीत वेवस्थीत बेगिनात जावचें, जेणे करून रामाक न्याय दिता आसतना संपूर्ण गोंयकारांक, पत्रकारांक आनी सगळ्या गोंयच्या जनतेक हो न्याय मेळटलो. कारण ह्या मॅटरान कशें आसा की पत्रकाराकूय धमकयलो गेलो ताका आमगेलो सोयरूबाब ताका सुरी दाखयली. सो आज तांचेर जो अत्याचार अटॅक जालो ते कोण सामान्य व्यक्ती नाशिल्ले, गोंयचे प्रतिश्ठीत नागरीक, एक रिनाउंड एक्टिविस्ट बाब रामा काणकोणकर आनी एक सिनियर जर्नलिस्ट बाब सोयरू असल्या एक बऱ्या म्हणजे नावाजलेल्या लोकांचेर जेन्ना असो अटॅक जाता तेन्ना मोठ्या प्रमाणात सरकाराच्या कार्यक्षमतेचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. आनी हो प्रश्नचिन्ह परत परत जावचो न्हय. आनी कोणाची सपोज जर आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा
आनी ते फ्रिडम ऑफ स्पिचाचेर आज दबाव हाडपाचो प्रयत्न केलो गेलो वता तो जावचो न्हय आनी देशान गोंयान एक लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा तो वेवस्थीत मेंटेन जावचो आनी सगळ्या नागरिकांक भिरांत दिसची न्हय की बाबा गोंयान आसा आपूण कितें करूं उलयल्यार जाल्यार आपल्याक कोण मारूं शकता काय हें अशें जावचें न्ही आनी ताज्या खातीर आमी एक्सलन्सी म्हऱ्यान तांकां सांगलां की तुमचें इंटरवेंशन इज मस्ट आनी हें जें इन्वेस्टिगेशन जाता तें रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या थ्रू जावचें आनी गोंयकारांक एक्टिविस्टांक आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक आनी जर्नलिस्ट जे कोण लोक आसा गोंयान तांकां एक सुटकेचो स्वास दिवचो आनी तांकां केन्ना अशें भिरांत दिसची न्हय की बाबा कायदो ना आमकां कोण दामू शकता कळ्ळें न्ही कायदो हो आनी सरकार हो कायद्याक अपहेल्ड करून फुडें वतलो आनी कॉन्स्टिट्युशनाक हो अपहेल्ड करता गव्हर्नरान सांगलां कितें आसा की आपूण हातून लक्ष घालता आय वील कॉल अपॉन द DGP and I will discuss the matter म्हणून सांगला आतां कशा पद्दतीन कितें करतले गव्हर्नर तें आमकां खबर ना बट वी हॅव फूल फेथ इन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड हिज एक्सलन्सी. ओके तनुज बाब, यू हॅव एनी डावट इन पुलीस इन्वेस्टिगेशन? हय आमकां निश्चित डावट आसा. डावट कित्याक आसा कारण आमी म्हळें की ज्या दिसा रामाचेर एटॅक जालो ताज्या नंतर संपूर्ण गोंयची जनता जेन्ना रस्त्यार आयली राजकारणी रस्त्यार आयले सामाजीक कार्यकर्ते एक्टिविस्ट रस्त्यार आयले तेन्ना इमिजिएटली आमगेलो पणजेचो बाब PI बाब चोडणकर तांणी ज्या पद्दतीन क्षमता आनी कार्य तत्परता दाखयली तातूंत आमकां दिसून आयलें की हें सगळें वेवस्थीत जातलें एंड द गव्हर्मेंट एंड द पुलीस वील नॅप द एक्चुअल कल्प्रीट. आमकां येस तुमी कार्य केलां ताजेर आमकां सॅटिस्फॅक्शन आसा पण एंटायर गोवा अजून सॅटिस्फाय जायना. कित्याक खबर आसा द एंटायर गोवा नोज इट्स अ ओपन सिक्रेट दॅट हू इज द कल्प्रीट. यू हॅव आमी अजून म्हणटा की ज्या व्यक्तींक तुमी धरला जांच्यांनी सुपारी घेतली जाणें सुपारी दिल्या तो अजून पर्यंत पुलिसांच्या हाताक लागूना आनी हातून आमकां शंका आसा की मदीं इन्वेस्टिगेशनान हें इन्वेस्टिगेशन पॅडर कोण राजकारणी करता काय हाजेर आमकां शंका आसा आनी तें इन्वेस्टिगेशन पॅडर जावचें न्ही तें वेवस्थीत त्या कल्प्रिटा म्हऱ्यान पोचून त्या कल्प्रिटाक घट धरून ताका न्यायालयाच्या समोर हजर करपाची गरज आसा आनी हे सगळे गोंयकारांचे आनी आमचे एक्टिविस्टांचे मागणे आसा. तुमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा सुपारी पळय कॉन्फिडन्स बाब कशें आसा न्ही म्हाका हांव फाल्यां जर परत जर लॉ करपाक बीन शिकपाक गेलो परत इंजिनियरिंगाक जर एडमिशन घेतलें हांवें म्हाका कॉन्फिडन्स सदींच आसतलें की हांव पास जातलो म्हणून. पण रिजल्ट दिनारो कोण? रिजल्ट दिनारो होम मिनिस्ट्री, रिजल्ट दिनारो गोंयचो मुख्यमंत्री. आज आमी तांचे कडेन मागणी केल्या तशेंच आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आमगेल्या गव्हर्नरा हिज एक्सलन्सीच्या माध्यमांच्यान आमी बाकीच्या म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूच दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा की गोंयान चल्लां तें पळया कितें तें. सो आमची अपेक्षा अजुनूय कॉन्स्टिट्युशना कडेन आसल्या कारणान आमचो विश्वास अजुनूय सरकाराचेर आसा की तो लास्ट अखेरी त्या कल्पिटा म्हऱ्यान पावतलो आनी ताका नॅप करतलो घट धरतलो. सगळे कडेन आतां तुमचे मिटिंगे जाता सगळे म्हणटा मास्टरमाइंड आहा मास्टरमाइंड आहा मास्टरमाइंड कोण आहा म्हणटा जाणा म्हणटा पूण जेन्ना तेजें नांव काडपाचें आहा सगळे भिता कित्याक लागून भिता? कार्लोस आल्मेदा आमगेलो MLA म्हाका दिसता भियोंक ना तांच्यांनी कोणाचें तरी नांव घेतलां. कोण? आमगेलो MLA आसा पळय कल्लूस पेरेरा सॉरी आल्मेदा न्ही सॉरी कार्लोस पेरेरा बाब ताणें कोणाचें तरी नांव घेतलां. मातशें एकदां मरे कार्लोस बाबाक मेळून या. घेवना ताणें कितें तरी म्हटलां तांकां एक वेळ नॉलेज आसतली कारण कशें आसता संपूर्ण गोंयकारांक आनी काही पत्रकारांक सुद्दां खबर आसा पण आमी कशें आसा हांव हाजें फाल्यां आतां बेटे म्हणटलो हाजें नांव ताजें नांव. वी वॉन्ट सी एट लार्ज people of Goa knows who's the culprit and mastermind. But only thing is that we are expecting the government to act accordingly. आणि त्या चोराक धरपाचें काम कोणाचें? पुलिसांचें. तें नांव समोर हाडून दवरपाचें काम कोणाचें? पुलिसांचें. सो आमची अपेक्षा इतलीच आसा की मुख्यमंत्री ह्या नात्यान आनी होम मिनिस्टर ह्या नात्यान मुख्यमंत्र्याचें जें खातें आसा ताणें बऱ्या पैकी काम करचें. पण हे जर खातें जर काम करिना जाल्यार आमकां मागीर हाजेर डावट येतलो की बाबा हातून
जसे लोक म्हणटा की ह्या सगळ्या कार्याचे म्हणजे जे कितें अटॅक जालो ताजे धागेदोरे मुख्यमंत्र्याच्या दारा पर्यंत पावतात, हातून मागीर आमी लोक जे म्हणटा ते सत्य म्हणूं येता मागीर. फाटले काही पेपरांनी पळयलें की म्हाजे अजून तेमी स्टेटमेंट घेवना रिकॉर्ड करूना म्हणून न्यूज पळयता. बेजिकली म्हजो स्टेटमेंट जो आसा तो वेरी फर्स्ट स्टेज इन्सिडंट घडलो जेन्ना GMCन येयलो तेन्ना घेतलेलो. बट सिन्स रामा वॉज नॉट इन अ पोजिशन टू गिव हीज स्टेटमेंट, माय स्टेटमेंट वॉज कन्वर्टेड एज अ कंप्लेंट. ऑन डेट बेजिस मागीर हे स्टार्ट जालें इन्वेस्टिगेशन, कळ्ळें तुका. बट त्या दिसाक इन्सिडंट जाल्लो अरावंड 1 o'clock. पंचनामा जालो रातचे 9:30 ते म्हाका सायटीर आपयलो ते पंचनामा करपाक. मग तेन्ना पुलिसान सांगलें हांवें की तुमी जेजे म्हाका डावट येता म्हणजे तेणी करता पळय न्हू, ऑलरेडी आय एम ऑन रिकॉर्ड म्हणून सांगलें. प्रोटेस्ट म्हणजे प्रोटेस्ट ऑफ फायलींग बरोबर चलना ते एसएससी म्हाका म्हणून सांगलें ताका हांवें. मागीर नेक्स्ट टायम DGPक मेळ्ळें आनी DGPक सेम गजाल सांगली की पंचनामा कसो डिले जाला. तेजे नंतर म्हाका काय येना म्हणजे परत म्हणजे त्या दिसाच्यान पतून ना. तुम्ही कंप्लेनंट कशें जालें, तुमी तो क्रायम विटनेस जाले. हय ना, कितें आसा त्या दिसाक तांकां प्रोसिजर करपाक जाय फॉर FIR आनी हे. सो हांवें स्टेटमेंट दिल्लो पळय, इट वॉज कन्वर्टेड एज अ कंप्लेंट की ताका ते FIR रजिस्टर करून ताका पंचनामा करपा खातीर. ते रामा अजून पोजिशनान ना न्हू दिवपाक स्टेटमेंट. हे बी फाल्यां तेजी तो स्टेटमेंट दिता ती कंप्लेंट हे करूं शकता. तुमकां दिसता हो प्रोसेस सामको आसलो? ना ना, द वे इट वॉज म्हणजे म्हाका एक सांग, आतां इन्सिडंट घडला त्या जाग्यार पयलीं इट वॉज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पुलीस की तो जागो बाबा सीन ऑफ क्रायम आहा पळय तो बॅरिकेड घालून हे करूं जाय. त्या दिसा सुद्दां जेन्ना रामाक अटॅक जावन गेले आनी रामाक सायडीन जालो गार्डनाक तेन्ना 2 कॉन्स्टेबल येयल्ले, ताजे कडेन कांयच नासलें, कळ्ळें तुका. हांवें म्हाजे कडेन व्हिडिओ काडून दवरला. ते तिथे शेण लायिल्ले पळय ती जाले सांगता अरे बाबा अटॅच करा. ते केबल कॅज्युअली तुमी हातां काडून आपल्या गाडयेच्या डिकीन घातल्या पुलिसांनी त्या दिसा. कांयच ना मागीर अशें काडून घातल्या. सो ओवरऑल हे पळयत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी मातशें सिरियसली जालें ना. पण हांवें DGP पर्सनली हांवें म्हणून सांगलां अशें जाल्लें आहा. सर बघ काल एक CCTV फुटेज भायर सरलें, तितून एक मनीस फोटो मारतालो एक फॅमिलीच्या वांगडा बसून. ते इन्सिडंटा मातशें सांग कितें जालें थिंगा? हांवें पळयला तो व्हायरल जाता तो. बेजिकली कितें जालें आमी एक्चुली गेले अरावंड 12:30 जेवपाक गेल्ले, कळ्ळें न्हू. आनी म्हाका तो काल व्हिडिओ पळयताले आनी रामा कडेन मातशें मेन्शन करता म्हाका लक्ष येयलें. मागीर एक मनीस फोटो काडटालो म्हणजे रामा फेस करूंक बसला सायडीच्यान आनी हांव फाट करून आसा. काल व्हिडिओच्या पद्दतीन फोटो काडला आनी तो तेका सांगता. रामान तें कांयच विचारूं ना ती पात्रां तुजें काडूंक ना म्हणटा आनी तो बरें भितर वयता. कित्याचो काडलो तेणी? आपलो मेन्यूचो काडला म्हणटा. मेन्यू तो वयर आसलो पयलीं लायल्लो, कळ्ळें तुका. मेन्यूचो काडला म्हणल्यार तो भितर गेला. आय डोंट नो वॉट इज इंटेन्शन कितें आसा. पुलिसांनी तो आसता तो इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय न्हू. तो काडला जाल्यार कोणाक धाडला कितें आसा जाल्यार तेणी कोणाक फोटो काडला धाडला काय ना तो विशय दुसरो. बट पुलिसांनी ताका विचारूंक जाय. आनी मेन म्हणजे आतां पुलिसांनी जर त्या दिसाक त्या रेस्टॉरंटाची फुटेज घेतल्या काय म्हाका आमकां डावट आसा. घेतलें जाल्यार तें जाता आसलें इन्वेस्टिगेशन. सो ती आतां व्हायरल जाला फुटेज तेन्नाच्यान तूं म्हाका दिसता फुडें कितें जालें म्हाका खबर ना. आनी परत पुलिस गेलोच ना आनी आपयलोच ना म्हाका. पुलिसान तुमकां केन्ना येवन अपडेट दिवंक ना तुमची कंप्लेंटाचेर? तुका 2दा मेळ्ळा हांव PI आनी DYSP बी एकदां मातशें लेटस्ट मागीर मेळ्ळें 2 दिसांनी. 2 दीस नेक्स्ट डे तितलेंच. लास्ट सॉरी कितें म्हणलें? एक 2 दिसांनी हांव मेळ्ळा. कितें म्हणलें तेमी? आनी केन्ना ते पयलीं 7 एक्यूज अरेस्ट केले पळय त्या दिसा सकाळीं मेळ्ळा हांव तांकां. ते म्हणटा इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आमी सगळ्या एंगलांतल्यान पळयता म्हणटा मोबायल कितें तें. इवन म्हाका नायफ दाखयलो पळय तो जावन रिकवरी करूं ना म्हणून तुजें आयकूं येता तें. सो म्हणून आज तेमी ठरयलें म्हणून हांव तुजे वरवीं आयलो की गव्हर्नराक सांगपाक की जें इन्वेस्टिगेशन चलना म्हणून तेणी गव्हर्नरान इंटरवेन्शन जावन ते कांय गजाली फास्ट ट्रॅकाचेर येवच्यो आनी हायकोर्ट जजाच्या रिटायर्ड जजाच्या अंडर हे इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हणून कित्याक लोकांक कॉन्फिडन्स येना जा पुलिसाचेर म्हणून मेळप जालें. धन्यवाद.